हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक थिनवास, देवाक स्तुती, देवाक आर्गां. तो संपूर्ण कायेचो देव आसा. ताची थाय आमची जिवीत आसा आनी ते जिवीत सोबीत काय आसा. त्या देवाक ह्या वेळार आर्गां दिवया आमच्या काळजांतल्यान. आमेन. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. Love you, Abba Father. Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, hallelujah. Hosanna. Ever अन्य भाषेन देवाक दिन वाचूया. लिग्रबो होंता रमासे केरे बेरे शबारहीना माराहात रमासे केत्र लांदे. ओब्रहांत्रोत्र मासुको रहीना माराहात लांदे. ओ ग्लोरिया ग्लोरिया महिमा स्तुती आणि आराधना आमच्या देवा. ओ हालेलुया. ओ बोशे केरे बेरे बेशाबारहीनामा. ओ हालेलुया. पयात धर्मदूतांचो इतिहास अवेस्वर 10 आणि 34 ओळ आमकां सांगता. 34 आणि 35. Acts chapter 10 verse 34 and 35. पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव मनशा मदें अंतर करिना म्हूण म्हाका ठावे जाला. पूण कोणूय मनीस आनी खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं देवाक भियेता आनी प्रामाणीक चलता तो की देवाक आवडटा. पळयात मोगाच्या भाव भयणांनो, बागेन पेद्रू आमकां कितें सांगूंक सोदता की देव खंयच्याच मनशा मदें अंतर करना. कोणूय तो मनीस जावं खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं. पूण 2 म्हत्वाचे पॉयंट्स बागेन पेद्रू ह्या जागेर सांगता. आनी तो एक पॉयंट म्हणल्यार जो देवाक भियेता आनी दुसरो पॉयंट आसा जो प्रामाणीकपणान चलता तोच देवाक आवडटा. आयज देवाक कोण आवडटा? आयज देव कोणाची उतरां आयकता? जो देवाक भियेता आनी जो प्रामाणीकपणान चलता. आयज मोगाच्या भाव भयणांनो, जायतीं जाणां देवाचो मोग करतात, देवाची उतरां आयकतात, पूण तेंच्या मनान देवाची भिरांत ना, कित्याक ती देवाच्या उतरां प्रमाणे चलना. आयज मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमकांच ह्यो प्रश्न विचारुया ह्या वेळार. खरेंच आमी देवाक भियेता काय आनी खरेंच आमी प्रामाणीकपणान चलता काय? जर आमी देवाक भियेता आनी प्रामाणीकपणान चलता जाल्यार आमी देवाक आवडटा, आमी देवाक लायक जाता. पळयात मोगाच्या भाव भयणांनो, सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा देवाक आमी लायक जाणें. जायते फावटी आमी मनशांक लायक जावचे पासत, मनशांनी बरें म्हणचे पासत जायतें कितें कितें करीत आसता, पूण तो मोग आमकां मेळना. पूण खंय देवाची उतरां आमकां बागेन पेद्रू सांगता की जो देवाक भियेता आनी प्रामाणीकपणान चलता तोच देवाक आवडटा. देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, प्रामाणीकपणान चलय आनी देवाची भिरांत आमच्या भितर आसूं दे. जी देवाची भिरांत आसा थंय आमचे भितर पातें केन्नाच आसचें ना. कित्याक ज्या वेळार आमी कितें तरी चूक करूंक वयतल्या आमची नजर आमच्या देवाचेर आसतली. आमकां खबर आसतलें की हय आमचो देव आसा आनी आमकां हें चूक करूंक जायना. देखून देवाची भिरांत चड गरजेची. पळयात मोगाच्या भाव भयणांनो, तो आमचो बापूय आसा, ताणें आमकां रचला आनी तो आमचो मोग करता. देखून देवाक भियेन चलोया आनी प्रामाणीकपणान चलोया. ह्यो वेळ ताणें आमकां दिला, ताका वाखाणूंक, ताची उतरां आयकून, ताका दिन वाचुया, ताची स्तुती करुया आनी ताचो मोग करुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खुशालकायेन ह्या गिता वरवीं देवाक दिन वाचुया. चराइयों
गडरिया हम उसकी बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है। यीशु है सच्चा गडरिया हम उसकी बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है। सच्चा गडरिया हम उसकी बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है। यीशु है सच्चा गडरिया हम उसकी बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है। यीशु है सच्चा गडरिया हम उसकी बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है। सभी संग यीशु है सच्चा गडरिया हम उसकी बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है। यीशु है सच्चा गडरिया हम उसकी बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है। यीशु है सच्चा गडरिया हम उसकी बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है। हमको किसी का अब तो डर नहीं है, यीशु ही अब तो मेरा साथी है। हमको किसी का अब तो डर नहीं है, यीशु ही अब तो मेरा साथी है। यीशु है सच्चा गडरिया हम उसकी बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. तो सदाकाळचो देव आसा, ताची थंय आमचें जिवीत आसा आनी तें जिवीत घेवन आमी चलता हर एका दिसा हर एका वेळार. आनी तो सोबीत गायेचो सागर आसा, ताची थंय आमी आसा, तेच्या थंय आमी वाडटा, तेच्या थंय आमी चलता हर एक दिसा. आनी थोडोच वेळ आसा तो येवचो आसा आनी आमकां तेच्या सांगाताक वचोंक जाय. आमेन. आमी जर देवाच्या उतरान
सगळ्यात म्हत्वाची आसा, देवाची उतरां ही हर एका मनशाक डिक्लेअर जालेली आसा. हर एका मनशाक खंयच जालेली आसा. पूण देवाची उतरां खंयच जावनूय पासून ती सजमनान ना. जस्ट एग्जाम्पल घेया, जायते आमच्या जिवितान अशी आमची बाबू आसात जेका जेजू क्रिस्ताचे जिवीत खबर आसा. ओके, देवाचे उतर खबर आसा, देवाचे उतर बाय हार्ट आसा, म्हटल्यार पार्ट आसा तेंचे. ओके, देवाच्या उतरान ती डिक्लेअर करतात, देवाच्या उतरान ती चलतात. पूण प्रॉब्लम हें जाता, देवाच्या उतरा भाशेन तेंचे जिवीत हें खूब म्हत्वाचें आसा. देवाचे उतर पुरे जाणे हे एक तुमच्या जिवितान व्हडली प्रोसिजर आसा. कित्याक जायते जाणांका खबर ना देवाचे उतर कशें पुरे जाता तें. बायबल क्लियर म्हणटा, बायबल क्लियर म्हणटा, जाकोबाचे देवाचे उतर खेरीज भाशेन हें तुज्या वरवीं पुरे जाता. ज्या वेळार तूं त्या उतरा भाशेन जाताय, ज्या वेळार तूं त्या उतरा भाशेन आपणाकूच करताय, त्या वेळार तें उतर तुज्या जिवितान पुरे जाता. आमेन. आनी हें खूब म्हत्वाचें आसा, कित्याक हर एकली जाणां देवाचें उतर जाणान देवाच्या उतराक सजमतात. देवाचें उतर तेंच्या तोंडाचेर आसा, देवाचें उतर तेंच्या जिविताचेर आसा. पूण प्रॉब्लम हो जाता कितें तर देवाच्या उतरा भाशेन तेंचें जिवीत दिसतलो. देवाच्या उतरा भाशेन आयज जर देवाच्या उतरान जर आमी चल्ल्या जाल्यार वेगवेगळी एग्जाम्पलां आसात आमच्या जिवितान. ती म्हटल्यार देवा थंय आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय तें. वेगवेगळी आमकां कोटेशनां खबर आसात, वेगवेगळी आमी कोटेशन डिक्लेअर करता, डेली बायबल वाचता, डेली बायबलांतली उतरां डिक्लेअर करता. पूण प्रॉब्लम ह्या भाशेन जाता, तें जें उतर आसा तेचे भाशेन म्हजें जिवीत जायना. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. बायबल म्हणटा जोवाचे शुभ वर्तमान आरंभाक देवाचो शब्द आसलो आनी शब्द देवा सवे आसलो आनी शब्द मनीस जालो. हेचो अर्थ कितें? सुरवातेंतल्यान आरंभाक शब्द जावन आसलो, आरंभाक देवाचें उतर जावन आसलें आनी देवाचें उतरूच देव जावन आसलो. प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतरूच कितें म्हणटा? देव जावन आसलो. आनी ह्यो देव मनीस जालो हेचो अर्थ कितें? देवा भाशेन गूण त्या मनशाच्या भितर आयले. आमेन. आनी ह्यो मनीस दुसरो कोण न्हू तर ह्यो मनीस जेजू ख्रिस्त आसलो, आमचो देव आसलो. तेणी देवाच्या स्वभावा भाशेन आपलो स्वभाव केलो आनी देवाच्या जिविता भाशेन आपलें जिवीत ह्या संवसारांत भेटयलें. हालेलुया. हें खूब म्हत्वाचें आसा. देवाचो स्वभाव तुमच्या जिवितान आसूंक जावो. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक जायत्यांका खबर ना देवाचो स्वभाव आमच्या जिवितान कसो येता तो आनी देवाचें जिवीत आमकां कशें मेवता तें. प्रेज द लॉर्ड. जायत्या जाणांका ती सजमवणी ना. जायतीं जाणां अशा भाशेन चिंततात, देवाचें जिवीत फकत आमचे भितर आमी एक रिलीजन एक धर्म पाळल्यार आमचे भितर देवाचें जिवीत येता. ना, देवाचें जिवीत हें तुमचे भितर धर्म पाळून येना ना, पूण तुमी जशी पवित्र पुस्तका प्रमाणे चलतात तशा भाशेन देवाचें जिवीत येता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव कितें सांगूंक सोदता तें तुमकां सजमता. पळयात, देवाचें उतर हें जिवे आसा आनी हें उतर जिवें जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां दिश्टी पडटा. प्रेज द लॉर्ड. बायबल तें सांगता, आरंभाक शब्द आसलो आनी शब्द देवा सवे आसलो आनी शब्द मनीस जालो. शब्द मनीस जालो म्हटल्यार तेचे भितर देवा भाशेन स्वभाव आसलो आनी हेच देवा भाशेन स्वभाव जेजू क्रिस्ताचो आयज आमच्या मदें येवंक जावो. पळय, जायते फावटी जेजू क्रिस्त ज्या वेळार आमी न्यू टेस्टमेंट वाचता त्या वेळार थंय अशे भाशेन म्हणटा, आयज हें शास्त्र लेख पुरे जालें, आयज हें शास्त्र लेख पुरे जालें, आयज हें घडोवंक जाय आसलें, आयज हें घडोवंक जाय आसलें. म्हटल्यार ज्या भाशेन जेजू क्रिस्त ल्हानाचो व्हडलो जालो, जेजू क्रिस्तान पवित्र पुस्तक आपल्या सांगाताक घेतलें.
सगळ्यात आतां व्हड म्हटल्यार जेजू क्रिस्तान पासून पवित्र पुस्तकाक चड मान दिला. प्रेज द लॉर्ड. जेजू क्रिस्तान पासून पवित्र पुस्तक शिकला. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक जाणा बायबल क्लियर म्हणटा, कित्याक तो ल्हान आसतना व्हडल्या व्हडल्या सांगाताक तो बसलो आनी आपले गिन्यान तो शेअर करलो. प्रेज द लॉर्ड. सो सजमन घेयात जेजू क्रिस्तान आपलें जिवीत खरीच भाशेन बापाक समर्पिलें आनी बापा भाशेन तेणी आपलें जिवीत केलें. आनी हें आजचें देवाचें उतर सांगोवचें हेंच आवडो आसा. कित्याक तर जशें जेजू क्रिस्ताचें जिवीत आसा तशेंच आमचें जिवीत आसूंक जाय. कित्याक आमी बेश्टीच देवाची उतरां आयकोन ती उतरां पुरी जायना ना, पूण देवाच्या उतरां प्रमाणे चलोन ती देवाची उतरां पुरी जातात. आमेन. जसो जेजू आसलो तशी आमी आसांव. जशी आमी आसांव तशी आख्खी मनशां हर एक मनशाकूय आसा. कित्याक जाणा जेजूक हर एक मनशाकूय पवित्र आसलेलें जाय. जेजूक हर एक मनशाकूय स्वतंत्र आसलेलें जाय. जेजूक हर एक मनशाकूय तेची आसलेलें जाय. आमेन. सो आमी तेशी जावया आनी तेचे पासत जिवीत जावं. थँक्यू जेजस ह्या दिसा पासत, ह्या वेळा पासत, ह्या उतरां पासून, ह्या उतरांच्या हर एका शब्दां पासून. सो रेस्पर देवा हांव ह्या वेळार विनंती करता, तुजें सामर्थ्य आनी तुजें राज आमच्या जिवितांत देंवतना पळयता. आनी हें सामर्थ्य सदां काळ आमच्या जिवितांत आसा. साशणाच्या साशणां. आमेन. गॉड ब्लेस.